Nation celebrates 74th Independence Day with enthusiasm and pride through under the shadow of coronavirus. As the nation celebrates 74th Independence Day, one sits on strike as the village still has no proper road till date. CM Sawant should announce a total lockdown to avoid spread of COVID-19, says MGP Supremo Sudin Davlikar as cases keep going rising. He demands a lockdown on Sovath or day after Sovath. Hi, this is Clinton D'Souza and now the news in detail. Goa celebrated 74th Independence Day with enthusiasm and pride under the shadow of coronavirus. The COVID situation did not dampen the people's patriotism while marking Independence Day. Here are some of the details from across the state. The coronavirus pandemic has brought a new aspect to celebration of Independence Day. Prime Minister Narendra Modi announced that 3 coronavirus vaccines are at the different stages of trials in India. They would be ready for production once scientists give a go-ahead. The roadmap have already prepared so that the vaccine reaches every person in the nation. Meanwhile in Goa, frontline COVID warriors, COVID-19 survivors and persons who undergo trials for indigenous coronavirus vaccine, Covaxin, were also featured on the occasion. सम्मानगढ़ राष्ट्रीय ध्वज को सलामी देगा राष्ट्रीय सल्यूट सलामी शस्त्र माझी स्कीम म्हळ्यार उड रे कोरोना मार रे सकळ सगळ्या मनशाची तर आता हांव खंय वता जाणा तुम्ही जाणा
It's Amar Chavarya, Sandeep Kamulkar, Mahesh Govikar, Sandeep Tuekar, Clinton D'Souza for Goa 365 from Panaji, Pernem, Bicholim and Margao. Efforts are underway to make Panchayat Atmanirbhar. No scheme implemented under Anodya principle would be shut down, says Chief Minister Dr. Pramod Sawant said on Saturday. CM also admitted that money is reaching late in some people's bank's account. He also promised not to shut agriculture schemes, dairy subsidies, DDSY and Grey Aadhar schemes and scholarships. Entire India celebrated 74th Independence Day on Saturday. Chief Minister Pramod Sawant spoke on the social scheme on the Independence Day function held at Old Secretariat in Panaji. He also spoke on battling the coronavirus. Listen. आर्थिक स्थिती परत एकदा रिवाइव करपा खातीर इकॉनॉमिक रिवायवल कमिटी आसतली. वेगवेगळ्या इंडस्ट्रियलिस्ट आनी वेगवेगळ्यांच्या फुडारपणा खाली ही इकॉनॉमिक रिवायवल कमिटी आमी केली. बट ताज्या फुडें एक पावल मारून ह्या कोविडांतल्या महामारींतल्यान सुद्दां हांव अभिनंदन करता ते आमच्या डायरेक्टरेट ऑफ हायर एड्युकेशन, डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एड्युकेशन आनी जिपार्ड ह्या संस्थेंचे. बऱ्याच जाणांक खबर आसची ना की ह्या तिनाय संस्थांनी मेळून गोंयांतल्या 192 पंचायतीचो बेजीक सर्वे रिपोर्ट करपाचें काम आनी 14 म्युनिसिपालिटीचो अलॉंग विथ आयडीसीस ह्या सगळ्याचो एक बेजीक रिपोर्ट तेंच्यांनी तयार केला. आनी गोंयच्या विकासाची वाट कशा पद्दतीत फुडें वचपाची कालच तांच्यांनी तो रिपोर्ट हो म्हाका सबमीट केला. आनी कशा पद्दतीन आमी आत्मनिर्भर गोंय करपा खातीर स्वयंपूर्ण गांव आनी संपूर्ण गोंय करपा खातीर माननीय मोदीजीच्या पावलाचेर पावल दवरून आत्मनिर्भर भारत जेन्ना मोदीजी म्हणटा तेन्ना आमकां स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर ह्या रिपोर्टाचो निश्चितच आमकां बऱ्या पद्दतीचो उपयोग जो आसा हो जातलो हे हांव आशा व्यक्त करतां. Chief Minister also said Economic Revival Committee has also been formed. Director of Higher Education, Directorate of Technical Education and GPAD have did study report of 192 panchayats in bid to make them Atmanirbhar. शिक्षणाच्या मळाचेर एक अनिश्चित वातावरण काही दिसा पयलीं आशिल्लें. परीक्षा जातल्यो काय ना अशाय संकटांतल्यान काही जाण कोर्टातूय गेले. बट ताजेर मात करून गोवा बोर्ड आसतलो, एड्युकेशन डिपार्टमेंट आसतले, विशेष करून परीक्षा दिवपी आमची भुरगीं आनी पेरंट्स आसतले तेंचे हांच्यांनी ताजेर मात करून आपल्यो परीक्षाय वेवस्थीत दिल्यो. इतकेंच न्हय तर गोवा बोर्डाचो निकालूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात लागलो. ह्या खातीर तांचें हांव अभिनंदन करतां. आमी गव्हर्नन्स खंयसरूच विसरूंक ना. ह्या सगळ्या पाठभुयेचेर म्हाका दिसता जावं तो मागीर गरीब आसतलो जावं तो शेतकरी आसतलो ह्या सगळ्या भावांक अंत्योदय तत्वाचेर मेळपी सोशल सेक्टरांतल्यो सगळ्यो येवजण्यो आमी सातत्यान थोडे दीस उसरा पावल्या आसतल्यो. DSSY आसात, गृह आधार आसात किंवा स्कॉलरशिपचे पयशे आसात, सबसिडीचे पयशे आसात, शेतकाराचे आसतले, दूधकाराचे आसतले. हे खंयचीच स्कीम, खंयचीच येवजण जी अंत्योदय तत्वाचेर पावताली ती येवजण आमी बंद करूंक ना. ताज्या पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न जो आसा केला. थोडो उशीर जाला आसतलो. थोड्याच दिसांनी उरलेल्यांचेय बी ह्या येवजणे खालाचे पयशे हे त्यांच्या अकाउंटा पर्यंत पावतले. Bureau Report, Goa 365. Now, people staying in villages do not need to come repeatedly to department to get information on government schemes. The Chief Minister Dr. Pramod Sawant said on Saturday that 192 panchayat will soon start citizen services centers. Chief Minister Dr. Pramod Sawant was speaking on the Independence Day. He said that till yesterday there were around 71 service centers. Now such service centers will be set up in villages, which will enable people to get information on schemes and also their facilities to fill forms up. The services center would start functioning from the 2nd of October onwards. आमी आमची टेलिकॉम पॉलिसी पयरच्याच कॅबिनेटात पास केली. ऑनलायन एड्युकेशना खातीर आसत किंवा आमी म्हणटा की IT इन्फ्रास्ट्रक्चर खंय तरी गोंय राज्य कमी पडटालें. बट IT पॉलिसी फायनलायज केल्या उपरांत फुडल्या वर्सभराच्या भितर होय प्रश्न जो आसा हो सुटावो जातलो. आत्मनिर्भरते कडेन वयता आसतना गोंयांत वीज तयार जायना आमकां सगळ्यांक खबर आसा. सोलार रूफटॉप ही कार्यावळ चालीक लायता आसतना 150 मेगावॉट लायट तयार करपाची मोख आमी दवरल्या. आनी म्हणूनच तर एक 4 दिसां पयलीं आमी जवळपास 53 लाखाची सबसिडी म्हणजे वेगवेगळ्या 15 लोकांक तेंच्यांनी सोलार रूफ जो आसा हो सोलार रूफटॉप घातलो. हांकां अशा पद्दतीची आमी सबसिडी जी आसा ही दिल्या. PPE तत्वाचेर वेगवेगळे प्रोजेक्ट जे आसा हे सरकारान हांगासर हाडपाचें ठरयला. PPE सेल आमी परत एकदा एक्टिवेट केल्या.
मागीर हाज्या खातीर आसपी नवीन इन्व्हेस्टमेंट येवपी टुरिजम सेक्टरांत, एग्रीकल्चर सेक्टरांत, इंडस्ट्रियल सेक्टरांत हे वेगवेगळे नवीन इन्व्हेस्टमेंट जे आसा हांगा येवपाचोय आमी केला. आनी ह्या तत्वाचेर धरून आमी पळयता की हांगासर आशिल्ली 71 सिटीजन सर्वीस सेंटर आयज पर्यंत फक्त केंद्राच्या काही येवजण्यां कडेन तांची लिंक आशिल्ली. कालच IT डिपार्टमेंटाचो निर्णय घेतलेलो आसा की गोंयांतल्यो सगळ्यो सर्विसीस सेंटर ह्या सर्वीस सेंटरांक जोडल्यो वयतल्यो आनी प्रत्येक विलेज पंचायतीन अशा पद्दतीचे सिटीजन सर्वीस सेंटर म्हणजे 192 पंचायतींनी सिटीजन सर्वीस सेंटर आसतले. प्रत्येक लोकांक व डिपार्टमेंटा कडेन वचपाची गरज ना. ह्या सिटीजन सर्वीस सेंटराच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या डिपार्टमेंटाच्यो येवजण्यो, सगळ्या डिपार्टमेंटाचे फॉर्म सगळें कितें आसा हें तांच्या गांवांत उपलब्ध करून दवरपाची आमी इच्छा दवरल्या आनी 2 ऑक्टोबर पर्यंत 192 पंचायती पर्यंत तें कार्यान्वित जातलें हाजी म्हाका खोस आसा. It is Goa 365 Bureau Report. We will take a short break. Please stay with us. Welcome back. Chief Minister Dr. Pramod Sawant should announce a total lockdown right from Sovath or the second day after the festival to avoid the spread of COVID-19 or community transmission. This is what is demanded by MGP Supremo Sudhin Dovlikar on Saturday. What will open if lockdown is announced for Ganesh Festival Day? Where will people buy daily goods? How will the celebration go ahead? Watch to what Sudhin has to say about his demand on lockdown. आज वाढत असा. जवळजवळ 450+ पॉझिटिव्ह लोक ह्या 3 दिसांत जाल्ले आसा आणि हे प्रकरण म्हाका दिसता इट विल टच टू 10,000 आणि आमचे कडेन अशी परिस्थिती जातली की आमचे कडेन क्वॉरंटायन सेंटर आसचेना. आजूच म्हाका जें कितें कळ्ळां हे IIT आणि NIT ही जी हॉस्टेलां आसा आणि गोवा इंजिनियरींग कॉलेज ही सगळीं हॉस्टेलां फूल आसा आणि आयच्यान ते होम क्वॉरंटायन त्या खातीर करपाक लागले. ही एक गोश्ट जाली. ज्यो सोयी तांणी दिलासांत आसा थंय आमी विजीट करून ताचेर सुटोवपाचें करतले आणि त्याच बरोबर हांव परत शिटकावणी दिना आमच्या ह्या गव्हर्मेंटाक, मुख्यमंत्र्याक आणि हेल्थ मिनिस्टराक की इमिजिएट तांणी चतुर्थीच्या दुसरे दिसा किंवा चतुर्थीच्या दिसा सांजचो 15 दिसाचो लॉकडावन करचो ना जाल्यार हाची फूल जबाबदारी सरकाराची आसतली. कारण हेचेर अजून वखद येवना. जो पर्यंत वखद येना तो पर्यंत आमकां हे करचें पडटलें. It is Krishna Naik for Goa 365 in Madkai. Goa is celebrating 74 years of independence and Hasapur Harijan Wada is celebrating 74 years without a proper road. Ironically, the village of Hasapur Harijan Wada falls in a constituency reserved for ST in a progressive Goa. A activist Maharang Mahasabha has set on hunger strike near the Gandhi statue, the road on the Independence Day. To condemn this, Avinash Shadav has set on hunger strike. First listen to what the Chief Minister's speech and then the social activists. गावचो विकास करपा खातीर आणि गरिबीचो विकास करपा खातीर, शेतकऱ्यांचो विकास करपा खातीर, पंचायत क्षेत्रांतलो विकास करपा खातीर आणि त्या जाग्यार बेजीक नीड्स रस्तो आसतलो, लायट आसतली, उदक आसतली, टॉयलेट आसतलें, एड्युकेशन आसतलें, हेल्थ आसतलें, एग्रीकल्चर आसतलें, ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चरांत आमी केन्नाच कमी करूंक ना आणि हाज्याय फुडें कमी करचें ना. गोवा राज्य हे प्रगतीशील 1 नंबरचे राज्य आपल्या देशात. पण त्याच्या बुडा सकल जो अंधार आसा न्हू तो मात कोणी दिसा पळयनात. आमचो ह्या आरक्षीत असलेल्या पेडणे मतदारसंघाचो आमदार विद्यमान मनोहर बाबू आजगांवकर हे उपमुख्यमंत्री आसत. गोवा राज्याचे उपमुख्यमंत्री असूनय त्याच्या मतदारसंघात ही परिस्थिती की एका चक्क म्हारवाड्याचीच वाट, म्हारवाड्याक रस्तो सरकारी रस्तो करून दिता हे सुद्धा त्या बिचारांक खबर ना. पेडणे मतदारसंघात येणारो हसापूर ह्या गावात म्हारवाडो आसा आणि तो म्हारवाडो आयजूय रस्त्याच्या सुविधे पासून वंचित आसा. गोवा स्वतंत्र जावन 60 वर्सां जायत. आयज सुद्धा त्या गावात वयतलो जाल्यार रस्तो ना हेजो मतलब असो न्हू की बाबा कच्चो रस्तो आहा. कच्चो रस्तो वाट सुद्धा ना, तांकां वाट सुद्धा ना. मुख्य रस्त्यार देंवल्या उपरांत खंयच्या वाट्यान वचपाचो न्हू आणि वाडो गाठपाचो हेज्या खातीर येदी मोठी कश्मकश आसा की कोणाच्या तरी पाळणींतल्यान, कोणाच्या तरी वर्सांतल्यान, कोणाच्या तरी खळ्यांतल्यान अशें तांकां शेत गाठचें पडटा आणि त्या शेतांतल्या उपरांत आपलें घर गाठचें पडटा.
एक तर ते आतां शेत कोण करिना म्हणून ती वाट मोकळी मेळटा तांकां. तेच जर शेत जर कोणी केल्लें जर जायत जाल्यार त्या शेतांतल्यान सुद्दां तांकां वाट ना, कारण वय करता आसले ते. It's Sandeep Kamulkar for Goa 365 in Pernem. Chief Minister Dr. Pramod Sawant forgot to mention and express his gratitude to the freedom fighters who fought for the independence of the country. He focused more on praising Prime Minister Narendra Modi and BJP's work in his Independence Day speech. These were some of the serious allegations made by MGP Supremo Sudhin Davlikar on Saturday Watch. आणि आज मुद्दाम हांव पणजे मुख्यमंत्र्याचें भाशण आयकुपा खातीर गेलो आणि मुख्यमंत्र्यान सगळें आपलें एप्रिसिएशन करून घेतलें. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीचें एप्रिसिएशन करून घेतलें. नरेंद्र मोदीचें काम आसाच, पूण त्याच बरोबर 370 आर्टिकल घेतले. पूण पयलीं कितें जालें, आमचो नेहरू प्रायम मिनिस्टर जालो तेन्ना ते कितें जालें ताचो आढावो ना. आनी सगळ्यांत म्हत्वाची गोश्ट म्हणजे स्वातंत्र्य सैनिकांच्यांनी प्राणार्पण केलें तांकां मुख्यमंत्री विसरलो. हांवें ताणें दिलगिरी व्यक्त करची अशें मागता, कारण सुरवातीकूच तेजें भाशण आसतना ज्ञात अज्ञात स्वातंत्र्य सैनिकांक ताणें अभिवादन करपाक जाय आशिल्लें, तें केलें ना. आनी लास्टूय ताणें करना. ताणें सैनिकांक केलें, बाकीच्यांक केलें, फायर फोर्साक केलें, पण स्वातंत्र्य सैनिकांक तांणी हें करूना, हार जावन वचूना. आनी हेची टेक भारतीय जनता पक्षान आनी मुख्यमंत्र्यान घेवची. त्या शिवाय बाकीच्यो खुबश्यो गोश्टी आसा. एक टुरिजम डिपार्टमेंटाचो ताणें गौरव केलो. तो कित्याक केलो, इतली टिका ताजेर जाता टुरिजम डिपार्टमेंटाचेर आसतना ताजो कित्याक गौरव केलो हेंय ताणें लोकांक सांगचें. कारण टुरिजम खातें हें सगळें बंद आसा आनी टुरिजमाचो गौरव करप ह्या वेळार हें बरोबर न्हय. आमच्या सगळ्या लोकांक हें खबर आसा की टुरिजमांत कांय चलना आनी जें कितें चलता तें कितें चलता हें सगळ्यांक खबर आसा. आनी ताचो गौरव केल्ल्यान ताचोय निशेध हांव व्यक्त करता. कोवीड-19 खातीर त्यांनी डॉक्टरचे आभार मानल्या. हांव जे कोवीड जे कितें गोश्टी 2 म्हयने पयलीं हांव सांगतालो ते आज वाडत आसा. जवळ जवळ 450+ पॉझिटिव्ह लोक ह्या 3 दिसांत जाल्ले आसा. आनी हें प्रकरण म्हाका दिसता इट वील टच टू 10,000. आनी आमचे कडेन अशी परिस्थिती जातली की आमचे कडेन क्वॉरंटायन सेंटर आसचें ना. आजूच म्हाका जें कितें कळ्ळां तें IIT आनी NIT ही जी हॉस्टेलां आसा आनी गोवा इंजिनियरींग कॉलेज ही सगळीं हॉस्टेलां फूल आसा. आनी आयच्यान ते होम क्वॉरंटायन त्या खातीर करपाक लागले. It is Krishna Naik for Goa 365 in Ponda. We will take a short break. Please stay with us. Welcome back. Central government has launched Nasha Mukt Bharat campaign in both districts of Goa. Now the Goa Forward has reacted to this. Its chief, Vijay Sardesai, said that this proved that Goa had become a drug capital under the leadership of Pramod Sawant. Vijay targeted the government on drugs over the holdings in this event. प्रधानमंत्री मोदीच्या सरकारान खूब तरेच्यो सर्वे जाल्ल्यो आहा. नवी सर्वे ताणें आयच्या लाल किल्ल्याच्या भाशणा वयल्यान सांगल्या की आत्मनिर्भर भारत कितलें उरतलें हाजे खातीर आमी एक सर्वे कंडक्ट करतले. आमची आत्मनिर्भरता चॅक करपा खातीर. तशीच एक सर्वे जाले हाजे पयलीं. जे सर्वेन गोंयांत नशा वाडला म्हणल्यार उक्ता गोवा जाला हें सेंट्रल गव्हर्मेंट सर्टिफाय करता. गोंयचे 2 डिस्ट्रिक्ट 270 कितें डिस्ट्रिक्ट जे हें जाले आयडेंटिफाय जाले आनी जे नशा मुक्त जावपाक जाय म्हणून सरकारान निर्धार केला सेंट्रल गव्हर्मेंटान, तातूंत आमचे गोंयचे 2 डिस्ट्रिक्ट भितर येता. हाजो अर्थ संपूर्ण गोंय प्रमोद सावंताच्या सरकारान ट्रान्सफॉर्म केल्लें आहा एज अ ड्रग कॅपिटल ऑफ द कंट्री. हें हांव म्हणटा हें नरेंद्र मोदीचें सरकार BJPचे गव्हर्मेंटान सर्वे केल्ले सर्वे सांगता आनी सिद्ध करून दिता की 2 गोंयचे डिस्ट्रिक्ट नशा मुक्त करपाचो चड गरज आहा आनी ताजे खातीर तांणी एक्टिविटी सुरवात केल्ली आहा, प्रोजेक्ट सुरवात केल्लो आहा. Many of the social justice and empowered has organized Nasha Mukt Bharat campaign in South Goa to create awareness on drugs. South Goa SP Pankaj Kumar Singh and South Goa Collector Ajit Roy addressed the function. Watch. All the districts of Goa have been identified for this. So that means we have a big challenge before us. And we must start with the awareness, not just because we know this problem exists. Prime
primarily these are youngsters who pick this habit at young age. So South Goa district will work for the awareness, and we will target all the educational institutions and other youth groups. This program will be actively led by deputy collectors in their respective subdivisions, and at the district level, SP South Goa and SP South Goa and DM South Goa, they will coordinate for this effort. There are two sides to this problem. One is the detection side, as we say while handling crimes. Prevention and detection of crime is the main duty of the police. So while we actively pursue all such criminals and all such criminal activities, but the prevention part, I think that is also more important. So this initiative will definitely help not only police department but society at large to prevent such tendencies at the social level. It is Sandeep Twekar for Goa 365 in Margao. The number of coronavirus cases in India has reached 25.26 lakhs after reporting more than 65,000 cases in last 24 hours. India also stands fourth in the most number of COVID-19 deaths, overtaking United Kingdom on Saturday. A single day jump of 65,002 COVID-19 cases were reported in India. In last 24 hours, 996 deaths were reported and 57,381 patients have recovered. India has reported 25,26,192 COVID-19 positive cases till date, and the active cases have crossed 6.68 lakh mark. 49,036 deaths are reported and more than 18,08,936 patients have recovered. Here are 5 worst hit coronavirus states. Maharashtra is leading with 5.72 lakh mark of COVID-19 cases, followed by Tamil Nadu 3.26 lakh, Andhra Pradesh 2.73 lakh, Karnataka 2.11 lakh and Delhi 1.50 lakh. Almost 3 lakh COVID-19 cases were reported worldwide in single day. The COVID-19 cases have crossed 2.13 crore mark. 7.63 lakh deaths are reported and more than 1.41 crore have recovered. Here are 5 worst hit coronavirus nations. United States is leading with more than 51.50 lakh cases, followed by Brazil 31.64 lakh cases. India is third worst hit nation with 25.26 lakh cases, Russia 9.12 lakh cases and South Africa with 5.72 lakh cases. Bureau Report, Goa 365. Well, with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, please do log into our website at www.goa365.tv or follow us on Facebook at Goa365TV. And also do subscribe to our YouTube channel at Goa365TV. Or simply download the app on both our Android and your iPhones to watch it on your mobile phones. Until then, keep watching Goa 365.